प्रीतीच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसती म्हणटा. आयज सोमवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुचो दुसरो आविस्वोर वोड 13 ते 17 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 2:13-17. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. गलिलियाच्या दर्या देगेर जेजू परत केलो आनी सगळो लोक ताच्या सोरभोंवती एकटोलो आनी ताणें तांकां शिकोवण दिली. फुडें वचून मांडवीर बसलेल्या आल्फेवाच्या पुताक लेवीक ताणें देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे पाटल्यान ये. आनी तो उठून ताच्या पाटल्यान गेलो आनी अशें घडलें, ताच्या घरान जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार 2 उसुलदार आनी 5 म्हूण लेखलेले मुनीसूय जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसलेले. तर ताचो पाटलाव करतो जायते जाण आसले आनी तो 2 उसुलदारां आनी 5 बरोबर जेवता खाता ते पळोवन फारिजेव पक्षाच्या धर्मशास्त्र्यांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 उसुलदारां आनी 5 सांगाती तुमचो गुरू कित्याक खाता पियेता? हें आयकून जेजून तांकां म्हणलें, बोरी आसात तांकां न्हय पूण वायटाकारांकी वैजाची गरज. तर हांव सुगुण्यांक न्हय नोगुण्यांक आपोवंक आयला. भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान आमी जें आयतां वाचलां त्या शिवर्तमानांत आमी पळयतां की जेजू लेवीक आपयता. आनी भाव भयणीनो, हो लेवी कोण? हो लेवी जावन आसा मातू. आमी कितले पाटी देवाचें उतर मातवाच्या शिवर्तमाना प्रमाणे वाचतां. आनी हो जो लेवी आसलो, 2 वसुलदार आसलो, 5 आसलो, ताका आयच्या शिवर्तमानान जेजू विचून काडटा आनी ताका आपलो शिस करता. भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या संवसारान जेजू जियेतालो, तो ह्या संवसारान येयल्लो, तो 5 म्हणून सजमनासलो. तो पळयतालो की हो जो 5 आसा ताका जेन्ना शिवर्तमान कळोन येतले, ताका त्या उतराची सजमणी मेळतली, ताका देवाचो मोग तो आपणायतलो, तेन्ना ताजें जिवीत खंय बदलतलें. आनी भाव भयणीनो, हो लेवी 5 आसलो, तो एक 2 वसुलदार आसलो, तो पयशे जमा कोत्तालो, ताजे आख्खें जिवीत फकत पयशां वयर आसलें. आनी जेन्ना ताका जेजू विचून काडटा, तो सगळें आपलें सोडटा आनी जेजूचो पाटलावदार जाता, जेजूचो शिश जाता. आनी तितलेंच न्हय भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी शिवर्तमान वाचता, मातवाचें शिवर्तमान वाचता, ह्या लेवीन जो आतां मातू जालो, ताणें आतां शिवर्तमान बरयलां आनी आतां आमी देवाचें उतर ताच्या हातांतल्यान, ताच्या कानांतल्यान आमी आयकतां. आयज भाव भयणीनो, 2000 वर्सांच्यान आमी आतां आमकां जेजूचे शिश म्हणटा. पूण खरेंच आमी जेजूचे शिश जाल्यां काय? भाव भयणीनो, जेन्ना एका मनशाक कळोन येता की तो खरोच पापी, खरेंच ताचें जिवीत बरें न्हय म्हूण, तांकां गरज जेजूची, तांकां गरज एका सरवंडराची, तेन्नाच की आमी सजमतल्यां की आमकां गरज आसा म्हणून आमी जेजूच्या फाटल्यान येतले. भाव भयणीनो, जेन्ना आमच्या जिवितान आमकां सगळें मेळता, पयशे आहा, दुडू आहा, भाटांबेस आहा, घरां आसा, जेवण आसा, आमकां न्हिदपाक जागो आसा, तेन्ना आमी कितें करता? आमी म्हणटा, वय आमी मिसाक वेतल्या, आमी धर्म कोत्तल्या, थोडे मागणें कोत्तल्या. पूण आमची चोत्राय जेजूचेर केन्नाच आसना. कित्याक? जेजू आजून जेजू हा, वय जेजू हा, पूण आमचे कडेन सगळें हा, जें आमकां जाय तें आमचे कडेन हा, आनी देखून आमची चोत्राय जेजूचेर वसना. पूण भाव भयणीनो, आमकां खरें जेजूचो पाटलावदार जावंक जाय जाल्यार, खरेंच आमकां जेजूचे शीश जावंक जाय जाल्यार, खरेंच आमकां सुर्गीचें सूख भोगूंक जाय जाल्यार, आयकत बरे भाशेन भाव भयणीनो, आमकां खरें सोर्गीचें सूख भोगूंक जाय जाल्यार आमी ह्या संवसाराचो मोग इतलो करपाची गरज ना. आमकां आमकां हो संवसार इतलो मोगाचो म्हणून आमी पोवची ना. वय लोकांक आमी मोगान जिवंक जाय, पूण ह्या संवसाराचे वस्तूचेर आमची चोत्राय आसपाची ना, आसूंक नाका. कित्याक भाव भयणीनो? जेन्ना आमी आमची चोत्राय जेजूचेर दवरता, जेन्ना आमी जेजूच्या उतरा उतरान आमी रिगून रावता,
जेन्ना आमी आमच्या मनाची नडचणी करता, जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचे जिवीत सारता, तेन्ना आमकां जेजू बरोबर संबंद आमचो गोड जाता, आमी खरेंच एक उत्मीक जिवीत जिवंक पावता. आनी जेजू म्हणटा जेन्ना आमी ताज्या राज्यान भितर सरता, ताजे पाटलावदार जाता, आमी ताजे शीस जाता, आमचो संबंद ताजेशी गोड जाता, तो आमकां कितेंच फाल्स करचो ना. आमकां ह्या संवसारांत सगळें भोगूंक पावतलें, पूण भाव भयणीनो गरज आमकां जेजूची, गरज आमकां आमच्या देवाची, गरज आमकां ताज्या उतराची, गरज आमकां वो आमचो आमचें जिवीत जें आसा ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक. आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी आमच्या मनाची नडसणी करता, आमी पोत्तून पोत्तून आमी त्या उतराचेर आमी नियाळ करता, पोत्तून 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 त्या उतरा प्रमाणे आमी चलता, आनी दिसान दीस आमी आमच्या आमच्या संबंदान जेजूशी गोड जायत वता. आतां कितें घडटा? आतां आमकां जें जेजूच्या राजान देवाच्या राजान सगळें जें बरें आसा तें आमकां फावो जाता. आनी भावा भयणीनो देवाक जाय आपल्या भुरग्यांक खरेंच भेसांनी भरलेलीं. देवाक नाका आमगे भिकारी जावपाक, देवाक नाका की आमी खरेंच सगळ्या दुयेंसांनी सगळ्या पिडेन भरलेलीं आसात. आमकां आमच्या देवाक नाका की आमी कसल्या कश्टान आसात. व्हय भावा भयणीनो, आमचो देव जावन असो बरो देव. ताणें लेवीक विचून काडलो, पूण लेवी एक पाकी मनीस आसलो, तो एक दोल वसुंधार आसलो, ताका ताची चोत्राय पयशांचेर आसली. पूण ज्या दिसा जेजू ताका आपयता, तो आपलें सगळें सोडटा आनी जेजूचो पाटलावदार जाता, आनी तेज्या उपरांत ताजें जिवीत बदलता, आनी तो आतां लेवी न्हय, तो आतां मात्यू जाता. आयज भाव म्हणून आमी आमचें नांव कितें आसूं, कितें जावं आसूं, जुवांव, पेद्रू, कितें जावं, पूण जेन्ना आमी जेजूचे पाटलावदार जाता, आमी क्रिस्तांव जाता, आमी खरें जेजूचे शिस्त जाता. आनी जेन्ना आमी जेजूचे शिस्त जाता, आमकां कसलेंच फाल्स जावचें ना, आमकां सगळें सगळें बरें मेळतलें. आनी ताजे उपरांत आमी वेतले हांव आनी बरी खबर दुसऱ्यांक दितले हांव. आयज आयज गरज आमकां भाव भयणीनो मातुआ भाशेन, सगळ्या सांता भाशेन. कितले सांत आयले, कितलो लोक येयलो, कितले प्रेगादूर आयले, आनी आमकां देवाचें उतर शिकयलें, देखून आयज आमी आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांव म्हणून. आयज आमी आमच्या संवसाराचेर पळोवया, आमी दुसऱ्या आमच्या भाव भयणांक पळोवया, आमच्या शेजाऱ्यांक पळोवया, कितलो लोक आसा जो जेजू भोखना, तांकां वचोन ही बरी खबर दिवया. पयली आमी आमचो संबंद घट धरून आमी जैतिवन जिवीत जिवन ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवपाक आयज सावन आमी वावुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरवंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव